खुर्साची वाट आमी सुरू करता. सगळीं आमी देवा कोडे आयलोलीं आसात. ताचे बोगसोणी मागूंक एका ताळ्यान आमी गावुया. देवा सोडलो हांव पयस गेला, आतां तरी लागीं सोदता. पातका वाटो जायत्यो चोयला, आतां तरी परतून येता. जायतीं वर्सां पातकान भोंवला, आतां तरी वळखून घेता. भाव भयणाचेर पातूक केला, आतां तरी माफी मागता. आज ही खुर्साची वाट आमी समुदायाच्या गुणाचेर आदारलोली खुर्साची वाट कोत्तल्या. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आमकां ल्हान क्रिस्ती समुदायाचेर 4 विशेष गुण मेळटात. ल्हान क्रिस्ती समुदायो शेजाऱ्याचो एकामेका लागीं संबोन कुणायता. ह्या शेजाऱ्याचो देवा लागीं संबोन, तांचो समाजा लागीं संबोन आनी तांचो आख्खे पवित्र सोबे लागीं संबोन. तर हे खुर्साचे वाटेक आमचो विशय जातलो शेगुणी जिणे तुरो समुदाय बांदूंक उलो. हे खुर्साचे वाटेंत आमी वांटो घेतना सोमार समुदायीक शेगुणाचेर आमी नियाळ करतल्या. जेजूच्या जिवितान नदर मारल्यार हे गुण आमकां दिसून येता. तर ह्या गुणांचेर नियाळ करून आमचो समुदाय एकचारा आनी कार्या वरवीं थीर आनी घट सांबाळूंक त्याच जेजूचो आमकां आदार आनी बळ मागुया. पयलें स्थान जेजूचेर मरणाचें फर्मोन मारता. प्रणिपात आनी नमस्कार करता तुका सौम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र क्रुसा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. हे पयल्या स्थानार आमी गुण हो एकवटाचो गुण ताचेर नदर मारतल्या. देवाचें उतर. तुमचे मोदें फुटी सोपोवन एकमतान तुमी उलोवचे. तुमी एका मनाची आनी एका मोताची जावन तुमचे मोदें सोपून एकवट वचूं. नियाळ. तेन्ना पिलातान नव्यान जाप दिवन तांकां म्हळें, तशें जाल्यार तुमी जुदेवांच्या राजा असो म्हणटात, ताका हांवें कितें करचें? तांणीन व्हडल्यान उयेली मारल्यो, ताका खुर्सार मार. तरी पिलातान तांकां म्हळें, तर ताणें कितें वायट केलां? पूण ती अदीक व्हडल्यान उयेली मारूंक लागली, ताका खुर्सार मार. मुखेल याजकांनी आनी जाणट्यांनी जेजूचेर मरणाचें फर्मोन मागूंक लोकांच्या मनांत घालें. लोकां मदें एकवट नासलो. ती एका मनाची आनी एका काळजाची नासली आनी हाकाच लागून ती जेजूचेर असलें फर्मोन मागूंक पावता. समुदायाचो बांदपास एकवटाचेर धरलेलो आसा. एका मनान एका काळजान सगळीं वावुरता आनी समुदायाचो एकवट फुडें व्हरता.
एकवटान जियेल्यार एकामेकाचेर फॉर्मोन मारूंक आनी दुसऱ्यांक सोकला उडोवंक सोयग मेळना. सगळीं एकामेकाक एक सारकी लेखतात आनी मोगान जियेता. मागणे मोगाला जेजू आमच्यो समुदायो एकवटाचेर बांदलेल्यो कोर. राग द्वेसान आनी क्रोधान न्हय, पूण सगळीं एका मनान आनी काळजान वावरूंक आनी एकवटान जियोंक आमकां तुजो आदार दी. काकलूत आमची कोर सौम्या, काकलूत आमची कोर. दुसरें स्थान जेजूच्या खांदार खुरीस घालता. पोन्निपात आनी नमस्कार करता तुका सौम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. गुण समजिकाय. देवाचें उतर. तुमचें उलोवप सदां गोड आनी मिठान रुचीचें केल्ल्या सारकें जावं. त्याच बरोबर जण एकल्याक फावो तसलो जबाब दिवंक जाणो जायात. नियाळ. आमचें जिवीत जियेतना वेगवेगळ्या मनशां वरवीं आनी वेगवेगळ्या रुपांनी तरेकवार खरीच आमच्या जिवितान उप्रासता. असल्या वेळार आमी कितें करता काय? जेजूचो कसलोच गुन्यांव नासतना ताचेर हो खुरीस घालो आनी ताणेन तो एक जाप काडिनासतना मुखार व्हेलो. आमचें कितें काय? समुदायांत आमी जियेतना एकामेकाक समजता काय? वो एकामेकाची टिका करून दुसऱ्यांचो असोक्तायो समजून घेवचे बदलेक आमी ताची असोक्ताय वयर काडून तांकां लोजेक घालता काय? मागणे मोगाला जेजू एकामेकाक समजपाचो गुण तूं आमकां दी. जेन्ना दुसरो भाव वो भयण आमचेर तिडता, आमची टिका करता, आमचेर बोगलाटा घालता, तेन्ना आमी तांकां समजून घेवंक आनी अशें करून आमच्यो समुदायो फुलोवपाक आमकां आदार दी. काकलूत आमची कोर सौम्या, काकलूत आमची कोर. तिसरें स्थान जेजू पयले फावट दोरनीर पडटा. पोर्निपाट आनी नमस्कार कोत्ता तुका सौम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगळो संवसार. गुण भावपणाचो एकचार. देवाचें उतर. असें सगळें भावा भयणीची आपुरबाय तुमी करची आनी सगळ्या मनशां लागीं प्रिती मोगान चलोवचें. नियाल. जुदेवानी दिल्लो खुरीस घेवन वेताना जेजू पयले फावट दोरनीर शेवडटा. जेजू म्हणटा, दुसऱ्यांनी तुमचे थंय करचें म्हूण तुमकां जाय तशेंच तुमी दुसऱ्या थंय करात. आमच्या आदल्या क्रिस्तांवां थंय हो भावपणाचो एकचार स्पश्टपणी दिसून येता. ती सगळीं एकवटान जियेलीं आनी सगळ्या तांच्या बागां आसले. ती आपली भाटां विकतालीं आनी विचरोचो दुडू जावन एकल्याच गरजे पोरमोणें वांटतालीं. दुसऱ्यांचो गरजो वळखून ताच्या आदाराक आमी पावता काय? व दुसरी गरीब ती दुसऱ्या जातीची म्हूण आमी तांकां सोकला उडयता काय? मागणे मोगाला जेजू आदल्या क्रिस्तांवांची आमी देख घेवन आमच्या समुदायांनी भावपणाच्या एकचाराक म्हत्व दिवन आनी जण एकल्याच्या गरजाक आमी पावूंक आमकां आदार दी. काकलूत आमची कोर सौम्या, काकलूत आमची कोर. तुझ्या हातान म्हजो हात जेजू दाता, तुका देखून विश्वासा जेजू दोतावा.
चवथावें स्थान जेजू आपल्या आवयक मेळटा. पोरनिपात आनी नमस्कार करता तुका सौम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सडयलोय म्हूण सगलो संवसार. गूण मागणें. देवाचें उतर. ते सगळे एकाच मनान मागणें करीत आसले. नियाल. जेजून आपल्या जिवितान मागण्यांक पयलो आनी वयलो जागो दिलो. मागणें आमच्या जिवितान खूब म्हत्वाचें आनी गरजेचें. मागणे वरवीं जेजू आपल्या बापायच्या संबंदान जियेलो आनी आपल्या जिवितान येतोल्या तालनाचेर जोयत व्हेलें. मागण्याच्या बोलान जेजून आपले कोश्टां त्रासांक फुडें केलो. आंकवार मारिया मागण्याची ओस्तोरी आसली. मागणे वरवीं तिणें आपल्या पुताचें दूख सोंसलें आनी सगल्यांक ती मागण्याचो नमुनो जाली. आमच्या जिवितांत तशेंच आमच्या समुदायांत मागणें फावो ते वेळ आमी दिता काय? कोणाच्या जिवितांत दूख गोश्ट येता तेन्ना समुदायान कसो तांच्या कुटुंबांत तशेंच आमच्या जिवितांत आमी खासगी मागण्यांत वेळ सारता काय? मागणें. मोगाला जेजू, आमी समुदायान जिवीत जियेताना मागणांतल्यान आमचो समुदाय बांदूंक आमकां आदार दी. मागण्या वरवीं आमचो समुदाय मोगाचो, एकवटाचो, समजिकायेचो करूंक तो थीर गोट सांबाळूंक आमकां आदार दी. काकलूत आमची कोर सौम्या. काकलूत आमची कोर. 5वें स्थान जेजूक कुरीस व्हरूंक आदार मेळटा. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता तुका सौम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सडयलोय म्हूण सगलो संवसार. गूण सेवा. देवाचें उतर. जोण एकल्याक देवान एक खेरीत व्हरगूण दिलो आसा तर बरें कारभारी कशें ह्या वेगवेगळ्यान व्हरगुणाचो उपेग करूंक एकामेकाची चाकरी करात. नियाल. जेजू म्हणटा, म्हज्या ल्हान भावा भयणींनी मोदल्या एकूच जें तुमी केलां तें तुमी म्हाका केलां. जेजूक कुरीस व्हरूंक आदार मेळटा. ताचो भार इल्लो उणो जाता. ताका थोडो विसवो मेळटा. आमच्या जिवितान दुसऱ्यांचो भार उणो करूंक आमी वावुरल्या काय? वा आमच्या उतरां कोरण्यांनी वजेचो भार दुसऱ्यांच्या खांदार आमी घातला काय? आमच्या जिवितांत आमी ल्हान गरीब, दुलोब्यांची, ओस्तोकायेची, माथ्यारांची आनी कुडीची पिडा सोंसतेल्यांची सेवा करूंक ताचो भार लो करूंक जाता म्हूण आमी चिंतलां काय? तशेंच आमच्या सेवाच्या कोरण्यांतल्यान जेजूचो उपकार तांकां दिवंक आमी वावुरल्या काय? मागणें. मोगाला जेजू, देव जावूनी चाकराचें रूप घेवन तुवें सोमेस्ताची सेवा केली. आमी आमच्या समुदायांनी सेवाचो गूण आपणावंक, एकामेकाच्या मोगान सेवा करूंक आनी आमच्या जाता तितलो आदार दिवंक ताचो भार आनी कुरीस लो करून आमकां आदार दी. काकलूत आमची कोर सौम्या. काकलूत आमची कोर. 6वें स्थान वेरोनिका जेजूचे मुखामोल पुसता. पोरनिपत आनी नमस्कार करता तुका सौम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र कुर्सा वरवीं सडयलोय म्हूण सगलो संवसार. गूण उदारपण. देवाचें उतर. हें तुमचे सेवे वरवीं आपूण कोणाची पाटलावदारां ती तुमी दाखोवन दिता आनी क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान तुमी कशें मानून घेतलां तें पळोवन आमची भाव भयण देवाक वाखाणटली. तशेंच
कितले उदार काळजान तुमची देणी आपणाक वांटून दिता आनी हेरांकूय पावयतात, ताचे पासत ती देवा मोहिमा दितोली. नियाल वेरोनिकान जेजू सोवे आपले उदार कालीस आनी हुस्को दाखयलो. कोणाचीच पर्वा करिनासतना जेजूक आदार दिवंक फुडें सरली. आदल्या क्रिस्तांवां मदें हो उदारपणाचो गूण दिसून येता. ती आपल्या सोबे आसलोले एकमेकाक वांटताली, तशेंच आपल्या सोबे आसा ती देणी वांटूंक सगल्यांक खुशाल कोत्ताली. एकामेका सोबे मोगान आनी हुस्को दाखोवन जियेताली. देवान आमकां जायत्या देण्यांनी भरल्यांत. थोड्यांक जायती ग्रेस्तकाय दिला, पूण आमी दुसऱ्या सोबें कितलें उदार जाल्या काय. मागणें. मोगाला जेजू, आमच्या जिवितांत आमी उदार काळजाची मनशां जावंक आमकां आदार दी. समुदायान जियेतना एकामेका सोबें हुस्को दाखोवंक, दुसऱ्याच्या आदाराक पावोवंक सगल्यांक आमकां आयती कर. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. 7वें स्थान. जेजू दुसरे पावट धोरणीर पडटा. पोरनिपात आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सडयलोय म्हूण सगलो संवसार. गूण बोगसोणें. देवाचें उतर. दुसऱ्यांक बोगसात आनी तुमकांय देव बोगशितलो. नियाल आमकां व्हडांतले व्हड बोगसण्याचो नमुनो म्हणल्यार जेजू. खुर्साच्या पलंगार आसतना लेगीत ताणें आपल्या दुस्मानांक बोगशिले आनी तेंच करून आमकांय उलो मारलो. आमच्या समुदायांत ल्हान ल्हान केस्तांवां लागून आमी उलयनासतना रावता. शेतां भातां लेगून बेश्टीच झगडीं करून आमी एकामेकाचेर कोर्टांत केस घालतात. मोर्तोच हीं भाटां आनी गिरेस्तकाय घेवन आमी वेतोलीं काय. आमी आमकां दुखयतात तांकां बोगशितांव काय, वो तांचे आड आमी आनीक वायट करता काय. आमचेर एक मारल्यार आमी तांचे 2 फुलोयताय काय. जावं ते पावट दुसरो येवन बोगसोणें मागतलो म्हूण आमी ओगीच रावता. मागणें. मोगाल जेजू, समुदायांत वयर सकयल जाता तेन्ना एकामेकाक समजून आनी बोगसून उप्रासलोलो प्रस्न आमी सुटावो करूंक आनी तुज्या भाशेन आमकां वायट करतल्यांक बोगसूंक आनी तांकां मानान लेखून आमकां आदार दी. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. आठवें स्थान. जेरुजाल्याच्या ओस्तोऱ्यांक जेजू बुजवण दिता. पोरनिपात आनी नमस्कार कोत्ता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सडयलोय म्हूण सगलो संवसार. गूण आदार. देवाचें उतर. भावा भयणीनो, इश्ट नासलेल्यांक शिटकायात, बेजुद्यांक धीर दियात, असोक्तांक बोल दियात, सगळ्यां बरी सोंसणीकायेन चलात. नियाल जेजून आपल्या आख्या जिवितांत दुसऱ्यांक बरें केलें. आपल्याची पर्वा करिनासतना दुसऱ्यांक एक सारको आदार आनी सहकार दिलो. हे वेळार आपणाचेंच दूख विसरून जेजू जेरुजालेमच्या ओस्तोऱ्यांक बुजवण दिता.
एके भाशेन आपल्याकूच विसरून तांच्या काळजांत घोटाय दिता. कितले फावट आमी आमचेंच दूख विसरून आमच्या पेल्याक आदार दिता काय? समुदायान जियेतना कितले फावट आमी आमचे परवा करिनासतना आमच्या भावा भयणीच्या आदाराक पावल्या काय? दुसऱ्यांच्या दुखांत आमी वांटो घेतला. जेन्ना आमी दुसऱ्यांक आदार दिता तेन्ना आमी जेजूचोच मोग शिंपडायता. मागणे, मोगाला जेजू, तुजे भाशेन दुसऱ्यांक आदार दिवंक आमकां आयती कोर आनी वेळ पावल्यार आमकांच विसरून आमच्या पेल्याच्या गरजाक पावोवंक आमकां आदार दी. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. 9वें स्थान. जेजू तिसरे फावट दोरनीर शेवटता. प्रणिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. गुण काळजीदारपण. देवाचें उतर. जागृत रावात, भावार्थ थीरपणान सांबाळात, काळजीदारपण दाखयात, गोठ रावात. नियाल. जेजू आपलो खुरीस घेवन वेताना तिसरे फावट दोरनीर शेवटता. पूण तो तसोच रावना, कालीज घेता, उबो रावन आपली फुडले वाट थांगता. आमी समुदायांत जियेतना वेगवेगळ्या प्रश्नाक फुडो करचो पडटा. जायते तरेचे वायट आमचेर येता. असल्या वेळार ह्या वायटांक काळजीदारपणान आमी फुडो करता काय? वो भिवन आमी फाटीं रावता काय? एकवटान काळजीदारपण दाखोवचे सुवातेर आमी एक एकली आमच्या बोलाचेर उबी रावंक सोदता. जेजू पासत आनी ताच्या वावरा पासत काळजीदारपण दाखोवंक आमी फाटीं सरता. मागणे, मोगाला जेजू, तुज्या कश्टांच्या वेळार तूं फाटीं सरूंक नाय. काळजीदारपणान तुवें तुजो खुरीस फुडें व्हेलोय. आमच्या समुदायांत येतल्या प्रश्नांक काळजीदारपणान फुडो करूंक आनी सगळ्याच्या बरेपणा खातीर आमी वावरूंक आमकां बोल आनी कृपा दी. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. 10वें स्थान. जेजूक विंगलो करतात. प्रणिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता, कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. गुण हुस्को. देवाचें उतर. तरी म्हज्या कश्टांनी म्हाका आदार दिवन बरें केलें. नियाल. जेजू आपल्या जिवितांत सदांच दुसऱ्या सवें हुस्को आनी मोग दाखयलो. गरजेवंतांक, कोण नासलोल्यांक, कोरेक काडलोल्यांक आलाशिरो जाल्लो, भेदभाव करिनासतना सगल्यांक एक सारकें ताणें लेखलें. आतां जेजूक तांणी विंगलो केलो. कोण ताचे सवें हुस्को दाखयतलो काय? कोण ताच्या ह्या लजेच्या वेळार पावतलो काय? आसाव काय आमी तयार? आमी समुदायांत जियेतना दुसऱ्याचें आमकां पडलां काय? वो हांव म्हाका आनी देव सोमेसांक असली आमची गोठ जाल्या काय? गरजेवंतांक आनी कोण नासलेल्याच्या आदाराक पावून ताचे सवें आमी आमचो हुस्को दाखोवंक गरज. मागणे,
मोगाला जेजू आमच्या समुदायांत आमी सगल्यांक एक सारकें लेखूंक आनी सगल्या सवे मोग मोयपास आनी हुस्को दाखोवंक आनी गरजेवंताच्या आदाराक पावोवंक आमकां कृपा दी. काकलूत आमची कोर सुम्या. काकलूत आमची कोर. 11वें स्थान. जेजूक खुर्सार खिलायतात. पोरनिपाट आनी नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. गुण त्याग. देवाचें उतर. पावपणाच्या मोगान एकामेकाक आदार दिवन बरें करूंक विसरूं नाकात, कित्याक असले यत्न देवाक मानवतात. नियाल. देवाचो पूत जावनूय आमचे सोडवणे पासत मनशाचें रूप ताणें घेतलें आनी आमच्या पातकां पासत खुर्सार मरून ताका सोंसचें पडलें. आपलो गुन्यांव नासतना आमचो बार जेजून आपणाचेर घेतलो आनी आपलें जिवीत आमचे सोदवणे पासत समोरपलें. केदो व्हडलो त्याग जेजून आमचे पासत केलो. आमी समुदायांत जियेतना आमकांच उणें करून आनी दुसऱ्याच्या गरजांक पावल्या काय? त्यागी जिवीत जिवंक जेजू आमकां उलो मारता. जेजूच्या आनी पेल्याच्या मोगा पासत हांवें कितलें त्याग केल्यात काय? दुसऱ्यांक आदार दिल्यार हांव त्रासांत पडटलो वो म्हाका उणें जातलें. सोलिगोट आमचे सवे जायते पावती जाल्या. मागणे. मोगाला जेजू समुदायांत एकामेकाच्या गरजांक आमी पावोवंक आनी त्यागी जिवितांतल्यान आमच्या समुदायाचे वाड करूंक आनी फायदो पडले नासतना दुसऱ्या पासत त्याग करूंक आमकां सगल्यांक तुजो आदार दी. काकलूत आमची कोर सुम्या. काकलूत आमची कोर. 12वें स्थान. जेजू खुर्सार मागता. पोन्निपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सोडयलोय म्हूण सगलो संवसार. गुण मोग. देवाचें उतर. म्हजी आज्ञा ही जसो हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. नियाल. खरेंच ताचेर बावार ठेवता तें दर एका मनशाचो नाश जायना जावंक, पूण ताका सासणीक जिवीत मेलचे खातीर देवान आपल्या एकाच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. आमच्या मोगा पासत खुर्सार मरून ताणें आमची सोडवण केली. आमी समुदायान जियेतना एकामेकाची सेवा करता काय? एकामेकाक मानान आनी रेस्पेतान लेखता काय? मोगान एकामेकाची सेवा करता काय? जुय मोग वसता थंय देव हाजीर आसता. जायते फाटी आमी आमकां जाय तांचोच मोग करता आनी दुसऱ्यांक कुस्कुटा भाशेन लेखता. आमचो समुदाय मोगाच्या बांदपासान बांदूंक आमी चुकता. मनशाचो मोग सोडून आमी वस्तूंचो चड मोग केला. मागणे. मोगाला जेजू मोगाचो गुण आमच्या दर एकल्याच्या काळजांत तूं रिगोय. जसो तुवें खुर्सार मरोसोर आमचो मोग केलोय तसोच आमच्या पेल्याचो मोग करूंक आनी आमच्या जिवितांत दुसऱ्यांक पासत खोरसूंक आमकां आदार दी. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर.
13वें स्थान जेजू खुर्सा वयलो देंवयतात आनी ताच्या आवयच्या गोपान घालतात. प्रणिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सडयलोय म्हूण सगलो संवसार. गूण बरें चिंतपी. देवाचें उतर. तुमी देवाक वंकाणटाली आनी सगल्या लोकांक मानवताली. जांकां तारण मेलचें आसलें तांकां तांच्या वांगडान हाडून दिसान दीस सर्वेस्पर तांची संख्या चोडयतलो. निहाल जेजून सदांच दुसऱ्यांचें बरें चिंतलें आनी वेता थंय बरेंपण शिंपडायत गेलो. इतलें बरें करूनय ताका खुर्साचें मरण फावो जालें. जें तूं ल्हानांतल्यान ल्हानांक करताय तें तूं जेजू करताय. आमी समुदायान जियेतना एकामेकाचें बरें चिंताव काय वो एकामेकाचें नवसण्यो भरून समुदायान फुटी घालून एकवट बिगडताव काय. जायते फावटी दुसऱ्यांचें बरें चिंतचे सुवातेर आमी तांचें वायट चिंतून तांकां वायट उलोवन आनी तांचें नांव बिबाडलां. मागणें मोगाला जेजू समुदायान वांगड्याचें आमी बरें चिंतूंक आनी तांचें बरें उलोवंक आमकां आदार दी. दर दिसा आमच्या बरें चिंतल्यांतल्यान समुदायांत बरेंपण हाडचो पासत हांवेंच दाखोवन आमकां तुजी कृपा दी. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. 14वें स्थान जेजूक फोंडांत लिखिपितात. प्रणिपात आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. कित्याक तुज्या पवित्र खुर्सा वरवीं सडयलोय म्हूण सगलो संवसार. गूण मनशाल. देवाचें उतर. तुमी सगळीं तुमचे मदें एका मनाची जायात. दुसऱ्यांचें सूख दूख तुमचें करात. तुमच्या भावा भयणीचो मोग करात. पेल्यांक कणवायेन वांगोयात. खालत्या काळजाची जायात. निहाल जेजू देव जाणूय मनीस जालो. सगळें सोर्वे तो दयाल मोगाल आनी काकलुसकार जालो. एके भाशेन सगळे सोवे मनशाल तो जालो. मनीस सैमान जियेतना ताणें कसलोच भेदभाव करिनासतना सगल्यांक एक सारकें मानान आनी रेस्पेतान लेखलें आनी मनशाचे सोडवणे पासत तो खुर्सार मेलो. आमी समुदायान जियेतना सगळ्या सोवे आमी मनशाल जाल्यो काय. तो गरीब आनी हांव गिरेस्त. तो काळो आनी हांव गोरो. तो सकयलो जातीचो आनी हांव उंचले जातीचो. तो पातकी आनी हांव भाग्यवंत. असलो भेदभाव आमी जायते फावटी करता. एके भाशेन मनशांक मनीसपणाचो दर्जो दिवंक आमी फाटल्यान उरल्या. सगळीं एकाच देवाची रचना म्हूण मागून घेवन आमी चुकल्या. मागणें मोगाला जेजू मनशांक मनीस कसो लेखूंक आनी दर मनशाक सवे मनशाल नदरेन वागूंक आनी आमच्या समुदायान मनीसपणान फावोक तो दर्जो दिवंक आमकां जोण एकल्यांक तुजो आदार दी. काकलूत आमची कोर सोम्या. काकलूत आमची कोर. शेवटाचे मागणे. जेजू मोगाला तुज्या कश्टांत वांटो घेवन सोबार समुदाय शेगुणांचेर आमी नियाळ केला. तुज्या कश्टा दुख्खा वेळार लेगीत तुवें बापा लागीं आपलो संबून थीर आनी घोट सांबाळ्ळो. बापाच्या एकवटान तूं रावलोय. आमी आमच्यो समुदायो खुशालकायेच्या वेळार दुखा कश्टां आनी संकश्टां वेळार आडकोळी वेळार आनी निराशीपणा वेळार अदीक एकवटान सांबाळूंक आनी एकाच देवाची भुरगीं कशी जियोंक तूं आमकां तुजे कृपेन बोर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. पाप साहेबाच्या इंतेसावा पासून आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं.
आमचो दिसपट्टो गिरायक जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तल्लेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पो जेता आहा ओस्तुऱ्या मोदें तूं सोदव आनी सोदव तुजो पूत जेजू भाग्यवंती मोरे देवाची माये आमा पातप्यां खातीर विनोती कोर तामच्या मरणाची लाराम मेळ महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक जसो आदी आतां सदां सर्वदा आमेन.